Like, subscribe, and get notified. Mormugao MLA Sankalp Amonkar launched the long-pending works on retaining wall along with beautification and steps for the safety of students of the Destero High School on Monday. The project is taken up at the cost of 19 lakhs rupees and is expected to be completed soon. डेस्टेरो स्कुलाचे एक खूप लॉंग पेंडिंग हो इश्यू आसलेलो जे तांकां गेले 2 वर्सां पयलीं पावसान हे दुरीक आसा ते कॉलेप्स जाल्लेले आनी तेजे लागून हांगा भुरगीं जी शिकता तेंचेर सदांच एक रिस्क आसताली सो तेजे लागून फादरान आनी तेंचे कमिटीन म्हाका रिक्वेस्ट केलेलो हे काम घेवचें म्हणून आनी ते प्रमाणे आयज आमी हे काम अंडर PWD घेतलेलें आसा जो कॉन्ट्रॅक्टर आसा तो आमचो प्रशांत आसा आनी जे ब्युटिफिकेशन प्लस जे रिटर्निंग हॉलाचे प्लस ते स्टेप्साचे प्लस ती फूल फुटपाथ ते स्कुलाक लागून जे आसा तेज्या लागून हो आमी टेंडर फ्लोट करून गव्हर्मेंटाचो हो आमी काम आयच्यान स्टार्ट केलेलें आसा कित्याक एक खूब तेंपानसून हो इश्यू पेंडींग आसलेलो आनी सदांच फादर हे फॉलोअप करतालो आमचे कडेन कित्याक बेगीनचे बेगीन काम स्टार्ट जावचें म्हणून बट आयज आमी ते फायल मूव करून सगळें जाल्या नंतर तो प्रोसेस कंप्लीट जाल्लेलो आसा आनी म्हाका दिसता हे काम आयच्यान सुरू जाता विदीन नेक्स्ट म्हाका दिसता 1-3 म्हयन्या भितर हे काम आमी कंप्लीट करतले कित्याक हो आंबेडकर हे आमचे MLA आमकां तरी आमचे देस्तेरो इगोची हो हेल्प केलो आमकां आनी आदार दिलो खातीर तेकाय देव बरें करूं आनी देस्तेरो सायबीन मायचो आशिर्वाद ताचेर मागता ताचे वावराचेर Celebrate the joy of gifting this festive season with Bhagyalakshmi Cashews and Dry Fruits, your trusted destination for premium dry fruits, cashews, chocolate, sweets, and exquisite handicrafts in the heart of Panjim. We have elegant dry fruit boxes and imported chocolate to lavish gift hampers and handcrafted treasures to make your celebrations truly special. Enjoy exclusive festive offers for family, friends, or corporate gifting. Visit us at Shop number to Marwa Hotel, AMG Road, near Don Bosco School, Panjim. Shop number 40 Section 2, New Municipal Market, Panjim. Bhagyalakshmi, where gifting meets tradition.